नेत्रावळीच्यान आमी ट्रॅव्हलिंग करून जेन्ना तिळामळ, कुडचड्यार, सावड्ड्या, मडगांव हो रस्तो जेन्ना आमी वापर करता, ह्या रस्त्यार कितलेच फावटी रातची टायमार गोरवां बसून आसता आनी ह्या जाग्यार जी लायट आमी पडपाक जाय किंवा गोरवां रस्त्यार बसले ती कळपाक जाय, ह्या खातीर एक एक फावटी ह्या काळखांक, ह्या जंगलाक, ह्या रानाक गोरवां खंय आसा, खंय बसल्या ती समजना। आनी समज गोरवांचो कलर काळो आसा जाल्यार हानी खंय तरी त्रास जाता। सो राती ज्या जाग्यार हो एक्सिडेंट जालो ह्याच जाग्यार एक ऑल्टो गाडी वेल्ले गांवची ह्या जाग्यार ह्या बैलाक मोकली हाडून बैल ऑन द स्पॉट मेलो। पण जी गाडी हांगा ह्या बैलाक मोकली तेंच्याय म्हाका दिसता चूक आसा। समज चुकून सुद्दां मोकली जाल्यार एक बैल हांगा मेल्लो आसा जाल्यार ह्या बैलाक सकाळी ज्या तरेन तुमी म्हणलें की येवन आमी हेजो बाकीचे इतर गोष्टी खातीर मदत करता, कोण ना आयिल्ले ना। एक मनजात म्हणटना आमी त्या बद्दल कांयच चिंतना। पेट्या रस्त्यार इंजर्ड जाता, थोडे मरता, तशेंच गोरवां थोडी इंजर्ड जाता, थोडी मरता, पण इंजर्ड जाल्यार सुद्दां आमी पब्लीक ह्या मनजातीक पळोवपा खातीर रिटर्न येना, गाडी मोकली गेले। ह्या हातूंतलोच हो एक प्रकार। सो जी गाडी हांगा राती ह्या जाग्यार चुकून किंवा ह्या बैलाची किंवा त्या गाडयेची मिस्टेक आसपाक शकता, तितून भितरले आमी इन डिटेल्स गेल्ले ना, तरी आसतना त्या गाडयेचे ओनराचे किंवा जे ड्रायव्हर चलयता तेची जबाबदारी आसली ह्या जाग्यार येवपाक, सकाळी येवन ह्या जाग्यार हे कितें तरी हेजेर उपाय हाडपाक, पूण तोय आयिल्लो ना। वेल्ले गांवची खंय ही ऑल्टो गाडी, पण अशी टायमार हे एक्सिडेंट न घडपा खातीर आमी कितें उपाय करपाक जाय? एक तरी ह्या गांवांत जी गोरवां कंटिन्युअसली बसता हांकां उपाय म्हणल्यार पंचायतीन इनिशिएटीव घेवपाक जाय। ह्या गोरवांक जे प्रोविजन करपा खातीर सरकार पयसो दिता, पंचायतीन फक्त एक फुडाकार घेवपाक जाय। पूण जे आमी म्हणलां की जे प्रजेचे सुख दुख पळोवपा खातीर जे राजा बसयल्या, जो कॅप्टन बसयला, जो सरपंच आसा बुंडा वरक, हो सद्याक जाग्यार ना, जमनीर ना, आनी ह्याच खातीर ही परिस्थिती घडटा। ज्या गांवांतल्यान आमी हो न्यूज दिता ह्याच गांवचो हो बुंडा वरक, ह्याच गांवच्यान ताका हांगा साकून सादारण 1 किलोमिटराचेर ह्या बुंडा वरकाचे गांव देवरे पडटा। ह्या वता तेन्ना येता तेन्ना बुंडा वरकाक ही गोरवां दिसता, बैल दिसता, पाडकांय दिसता, पूण बुंडा वरकाक ह्या मनजातीचेर किंवा ही मनजात जी रस्त्यांनी मरता तांकां सेफ्टी खातीर बुंडा वरकाक कांयच नाका, कित्याक बुंडा वरक जमनीर ना। बुंडा वरकाक ह्या विचुंद्रे गांवचे जे प्रोजेक्टा पासून जी मलाई मेळटा, कित्याक आमी म्हणलां उरमुट्या वाड्या वयलो रस्तो जो 3 दिसाच्या प्री मॉन्सुनान बुडून गेलो, आनी ह्या बद्दल कॉन्ट्रॅक्टराची बद्दल एक शब्द सुद्दां हो बुंडा वरक काडना। हेजो अर्थ असो आसा की बुंडा वरक ह्या भानगडे भितर शामील आसा। विशय आमी हायलायट केला आनी हो खरेंच हो चर्चेचो विशय आसा की ही जी गोरवां रस्त्यार बसता हेका खंय तरी प्रोविजन करपाक जाय। आमी फाटल्या दिसांनी ग्रामसभेक हो विशय उचलून धरलेलो, आमी स्वता पुढाकार घेतलो की आमी ह्या गोरवांक सेफ्टी दिवपा खातीर किंवा जी गोरवां रस्त्यांनी बसता त्या खातीर पुढाकार घेवपाक तयार आसा। जाय ती जमीन पंचायतीन इनिशिएटीव घेवन हें करपाक जाता। आनी अशी टायमार आमी मागतले की पावसाक गांवच्या खंयच्याय भुरग्याचो किंवा खंयच्याय नागरिकाचो ह्या एक्सिडेंटाक कितें बरें वायट न जावपा खातीर हो गोरवां खातीर जो विशय आसा विचुंद्रे गांवच्यान हो खंय तरी म्हत्वाचो आसा। कित्याक खुबशे जाण ह्या गोरवांक आपटल्या, खूब गोरवां मेल्या आनी खुबशे जाण इंजर्ड जाल्या। सो ह्या बाबतींत इतलेंच आमी उलयतले। फाटल्या दिसांनी आमी विशय हायलायट केल्लो की गोरवांक थोडे पास घालता, थोडे विष घालता, थोड्यांनी वासरां हाडून हांगा सोडलीं, तांकां आमी 8-9 दिसांनी हांगा साकून रिक्षा करून गोशाळे पर्यंत पावयली। अशे इन्सिडेंट घडल्या आनी हे इन्सिडेंट सगळे बुंडा वरकाच्या सगळे गांवच्या लोकांनी शेअर केल्या सरपंचाक सांगून। पण आयज आमी तेंच म्हणलां, बुंडा वरकाचो पांय जमनीर ना, आनी ह्या खातीर जेन्ना मनशाक मोल जाता तेन्ना ताका देव खंय दाखयता। टायम लागीं पावला, आमी मागतले की बुंडा वरकान सुदारणूक करची आनी ह्या खातीर आमी अपडेट विचुंद्रेच्यान घेवन आयिल्ले आसा। तुमच्या गांवाचे प्रश्न बुंडा वरक ज्या पंचाक ह्या वॉर्डांत लोकांनी निवडून दिला त्या वॉर्डांतले समज विशय बुंडा वरक आयज सॉल्व करना जाल्यार आनी कितें? देव बरी करूं। आमी आसा वी फॉर सांगेम फोरमाचेर जनतेचे प्रश्न घेवन। लायक आनी शेअर करा आनी तुमचो सदांच सपोर्ट आमकां आसली, ज्या खातीर आमी आतुरतेन तुमचे हे प्रश्न घेता आनी तुमी आमकां साथ दिता। देव बरी करूं। नमस्कार।
कितले पडलेले असते केन्ना काल कितल्या 9 राती मागीर हांगा सकल हाडून कोणी उडयलो तेंच्यांनीच कितें आपटले गाडी मारली थंयच मेलो काय मागीर येवन सकल येवन मेलो वयर वयर हांगा त्या रस्त्यार थंयच मेलो ऑन द स्पॉट वा ह्या विचुंद्रे गांवाक आमी खूब फावटी पळयलां की गायो ज्यो आसा बैल जे आसा पाडकां जी आसा रातच्या टायमार रस्त्यार बसता आनी जेन्ना ही गोरवां पाडकां रस्त्यार बसता तांकां पळोवपा खातीर कोण ना पण जेन्ना ही बेवारीश गोरवां किंवा कोणाची गोरवां आसत जाल्यार पंचायतीचो पंच किंवा ह्या पंचायतीचो सरपंच बुंडा वरक हो कितें करता हे दुसऱ्या वॉर्डाक समज जाल्ले जाल्यार आमी बुंडा वरकाचे कदापि बोट दाखयनाशिल्ले पूण बुंडा वरक ह्या गांवचो पंच जालो त्या भायर नेत्रावळी पंचायतीचो सरपंच डिसिजन हे बुंडा वरकान घेवपाक जाय पूण बुंडा वरका सद्याक जो खुर्चेचो मोद मारला आनी ह्या भितर खंय गोरवां खंय मनीस खंय डेव्हलपमेंट खंय उदक खंय दोंगर हे सगळे तो विसरला